Like, subscribe and get notified. BJP State President Damu Naik has denied that all is not well with the party. He denied that such a statement was made by Speaker Ramesh Tawadkar. He said that the cabinet reshuffle is the CM's prerogative and it will be decided by the centre, CM and Goa party chief. रमेश बाब तावडकर म्हणटा आतां जे कितें चल्लां तें बरेंशें चलना सरकारान कितें तरी तेजे प्रतिक्रिया तशें काय म्हणून हांवें विचारलें ताजें कितें उलयता पयलीं मदीं थोडा तेंप मदीं तें आशिल्लें घर सकयल आतां तशें ना ताका विचार मरे बरो तो सांगतलो तशें काय ना वेल्यान बरी खोस की कार्यकर्त्या भितर उर्बा आयिल्ली आसा आनी पन्नो कार्यकर्तो आतां परत येवपा लागला म्हाका फोन येता म्हाका येवन मेळटा हांव तांच्या घरा कडेन वचून म्हणजे तयारी घालता हांव घरात आसना हांव सकाळी फुडें उठून पळय जो भोंवत आसता हांव फंक्शनां घेता जाल्यार सुद्दां ती कशी घेता लोकां मदीं वचपा लागून घेता की तें हाका म्हणून न्ही की तातूंतल्यान तांची जवळीक वाडटा तातूंतल्यान तांचे भितरलो आमचो बद्दलचो मोग एकचार वाडटना सुद्दां ताका आमच्या पार्टी कडेन कशें लागीं करप ताका पळय मनीस कसो आसता मातसो तरी हडकुपाचें आसता ताका मेळपाक जाय खंय तरी आमी खंय तरी चुकलें आसतलें खंय तरी कमी पडलें आसतलें पण तें आमी हें करून म्हणून तर आतां सगळे कडेन वता थंय लोक सगळे पार्टी कडेन जॉयन जाय रिशफलिंग तो सीएमाचो विशय कळ्ळें न्ही म्हणजे प्रदेश अध्यक्ष आसतलो सीएम आसतलो आनी केंद्राचे नेते आसतले सगळे मेळून एक डिसिजन घेवपाक आतां डिसिजन घेतले